क्रिस्तांक साधुसेव मेल्ल्यांचे पुनर्जीवन पण आसा म्हणून बातयेनातले आणि जेसू कुशीर खावन घालूंक ते सवाल करूंक लागले संवसाराच्या जाणवायन मनशाच्या बुदवंतकायेन ते सवाल करतात आणि मोपारी मुखांत्र फसवूंक पळयतात. एक स्त्री 7 दादल्या लागीं ती लग्न जाली. एका फाटल्यान एका लागीं कित्याक मोइजेच्या नियमशास्त्रांत थंय बरोवन आसलें आनी संतत नासतना ते दादलेय मेले आनी ती स्त्री एक दीस मेली. आतां मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा वेळार ती कोणाची बायल जाता म्हूण विचारतात. तर जेजू म्हणटा मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणा वेळार ह्या संवसाराच्या लेकार थंयसर दादलो आनी स्त्री आनी थंयसर लग्न कर्ण दिवचें घेवचें थंय खंयचेंय ना. बगर देवाचीं भुरगीं कोण आसात तांकां योग्य रितीन पुनर्जीवनपण आसा म्हणटा. वय ते देवाच्या भुरग्यांक भाव भयणीनो, वय देवाच्या आत्म्याक जोडलेल्यांक मरण थंयसर हर एकल्याच्या भितर आसा. आदाम वरवीं मरण आयलें आनी देवाच्या दिश्टीन तो मेलो. पूण जेजू क्रिस्त दुसरो आदाम आनी ताचे थंय बाबार्थ दवरतल्या हर एकल्याकी जिवीत आयलें. जेजू म्हणटा हांव आयलां जीव दिवंक बरोवन तुमच्या मापान तुमकां जीव दिवंक आयला म्हणटा. वय आत्म्याक जिवीत दिवंक जेजू क्रिस्त आयला आनी तें जिवीत जोडलेल्या हर एकल्यांक पवित्र आत्मो मेळटा आनी थंयसर आमी देवाचीं भुरगीं जाता. देवा थावन जल्मात ह्या संवसारांत आसचे हर एक मनीस देवाची भुरगीं न्हय म्हणून हांगासर आमकां स्पश्ट करता. कित्याक म्हळ्यार देवा थावन जल्माता तो मात्र देवाचो भुरगो. कित्याक देव आब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, देव जिव्यांचो, देव मेल्ल्यांचो न्हय. कित्याक बाबार्था मरिफात हे सकड देवाचे भुरगे जाले. वय बाबार्था वरवीं ते जियेले आमची नांवां आसात. मेल्ल्यांची नांवां आपयना बगर मेल्ल्यांचे मोडे म्हणून आपयतात. मेल्ल्यांक थंयसर की तेंच ह्या संवसारांत उल्लेख ना खंयच्याय एका व्यक्तीक. पूण देवाच्या दिश्टीन जर तर आमी नव्यान जल्मल्या जाल्यार देवाच्या दिश्टीन आमकां जिवीत मेळना जाल्यार जेजू क्रिस्ता थंय पातयेवन खंडीत जावन आमी ससनाक जियेता. आमकां पुनर्जीवनपण आसा आनी होस्सो आमचो भरवोसो जावन आसा. आमेन.